सिया सुरेश मोहित सरेकेवानकर. तेव्हा ते सर्व कॉमर्स स्टुडंट्स. मिस दिव्या प्रशांत कवठणकर 88%. पेशा स्वीकारून त्यांनी काम केलं. असताना राष्ट्रीय पातळीवर कबड्डी रॅफरी म्हणून त्यांनी काम केलं. कबड्डी कोच म्हणून त्यांनी बरीच वर्ष कार्यभार सांभाळला. मुलांना चेस, टेबल टेनिस, खो खो, कबड्डी, व्हॉलीबॉल, क्रिकेट इत्यादी खेळात प्रोत्साहन देण्याचं त्यांनी काम केलं. पेडणे तालुका शारीरिक शिक्षक संघटनेचे अध्यक्ष खजिनदार म्हणून त्यांनी केलं. गोवा तसेच महाराष्ट्रात शिक्षणाचे महत्त्व या विषयावर जागृती अभियान केले. आपल्या मुलांना उच्च शिक्षणापर्यंत नेलं. एक मन मिळावं व्यक्तिमत्व तसेच 2000 शिक्षणाचं काम असे आदरणीय श्री माध्यमिक विद्यालय मोपा येथे शिक्षक म्हणून त्यांनी काम केलं. अशी सेवा त्यांनी दिली. शाळा वगैरे आपण कुठे देणाऱ्याने देत जावे, घेणाऱ्याने घेत जावे आणि एके दिवशी देणाऱ्याने घेणाऱ्याचे आदर घ्यावे. एक अभिमानाचा एक क्षण जो आहे बघा, तर या ठिकाणी एक विद्यार्थी कुमार दक्ष पोळजी हा कोरगाव पेडणेचा रहिवासी, अपंगत्व असून सुद्धा शैक्षणिक क्षेत्रामध्ये त्याने चमक दाखवून आपल्या आई वडिलांचं आणि संपूर्ण कोरगावचं नाव त्यांनी उज्ज्वल केलं. कुमार दक्ष पोळजी याला स्वप्नांना भरारी देऊन त्याची अडचण लक्षात घेऊन माननीय आमदार प्रवीण आलेकर सर यांनी त्याचा संपूर्ण वर्षामध्ये जो शैक्षणिक कॉलेजमध्ये जाण्या येण्याचा जो खर्च जो आहे, वाढ खर्च आहे, जो ट्रॅव्हलिंग जे आहे, ती सगळी त्यांनी व्यवस्था केलेली आहे. आणि या ठिकाणी एक मोठा अभिमानाचा क्षण की सरांनी त्याला स्वखर्चातून एक इलेक्ट्रिक व्हीलचेअर त्याला प्रदान केलेले आहे. एक अभिमानाचा आणि आनंदाचा क्षण आहे. खरंच आमदार साहेबांचे खूप खूप उत्तम एक चांगला असा उपक्रम त्यांनी या ठिकाणी घेतलेला आहे. जो आहे तो ते स्वतः देणार आहे असे दक्ष पोळजी. एक मिनिट, एकच मिनिट. एकच मिनिट. सदानंद भाईचा, सदानंद भाईचा. प्रवीण आलेकर तुम आगे बढ़ो, प्रवीण आलेकर तुम आगे बढ़ो. वंदे वंदे. जास्तीत जास्त कळले आणि तो आज हांगा सन्मान जाता तो घडोवपाचें घडोवन हाडपाचें काम या मतदारसंघाचे माननीय आमदार प्रवीण बाब आलेकर हांच्यांनी केल्लें आसा. म्हणून तुमचें अभिनंदन करता आसतना तांकांय धन्यवाद दिता, कारण तांच्यांनी हो इनिशिएटीव घेतलो आणि तुमकां सगळ्यांनी रिकॉग्निशन दिलें. आणि खास म्हणून तुमचे बरोबर तुमच्या पालकांक आपयलें, कारण तुमचें तितलेंच कंट्रिब्युशन हाच्या भितर आसा. भुरग्यांनी जरी शिकले आसत जाल्यार भुरग्यांच्या फाटल्यान तुमी सगळ्यांनी खंबीरपणान उबी रावली बाय आमच्यो तेंचो आई बाबा. आणि म्हणून तर तांकां बरें यश संपादन जालें आनी तुमकांय तांच्यांनी मुद्दम हांगा आपयलें. ते उलयताले सांगताले आमच्या कावड्यान म्हणलें की ताणें कशा पद्दतीन त्रास काडले आनी शिक्षण घेता आसतना आज एक व्यवस्थितपणे सेटल जालो प्रवीण. पण ताणें आपले जुने जे त्रास आसा ते विसरुना, पांय जमनीर दवरल्या. आणि म्हणून ताणें ठरयलें आपण जरी व्हडलें एज्युकेशन केवळ घेवपाक शकलो ना, म्हणजे आपल्या पेरंट्सां कडेन तें शिक्षण दिवपाक जालें नासत, पण आज आपल्याक शक्य आसा जाल्यार हांवें तें करपाक जाय ही जबाबदारी तो विसरुना. आणि म्हणून त्या जबाबदारीचें भान दवरून त्याने विविध क्षेत्रा भितर त्याने आज आमचो पोळजी हांगा आसा त्या दक्ष पोळजी
ज्या भुरग्यांक व्हीलचेअर दिली आज त्याने ती इलेक्ट्रॉनिक व्हीलचेअर दिल्ली आसा त्या भुरग्याचो शिक्षणाचो खर्चय आपण उचललेलो आसा म्हणजे एखादो भुरगो शिकपाक लागून जर कितें मदत जाय जाल्यार डेफिनेटली हांवें करूं जाय हें ताणें ठरयलें भाशण चड करूं ना ताणें आज तरी थोडो चड उलयलो कारण बऱ्याचदा मनीस जे काम करतात ते भाशण चड करनात तेणे कला जी आसा त्या कामांतल्यान लोकांनी आपलें उलोवचें हें सदोदीत तांकां दिसता आणि त्यामुळे म्हाका दिसता की तांच्यांनी बरें कार्य केल्लें आसा म्हणजे एखाद्या वेगवेगळ्या कार्यक्रमांक जे पयशे मोडटात ताच्या पेक्षा सगळ्यांत म्हत्वाचें भुरग्यांक फेसिलिटेट करून जर एक काम केलें हें सगळ्यांत म्हत्वाचें काम कारण हातूंतल्यान आमी समाज घडयतात एखादो भुरगो जर बरो शिकलो आसत जाल्यार तो भुरगो समाजाची सुदारणा करपाक शकता स्वताचे घरूय उबें दवरता आनी तातूंतल्यान एक बऱ्या तरेचें परिवर्तन हें एज्युकेशनान जावपाक शकता आणि खास तांच्यांनी हांव थोडो येवपाक उशीर जालो कारण म्हाका पिर्ड हांगासर म्हज्या गांवांत फावंडेशन स्कुलाक लागून थोडो उशीर जालो येवपाक पण मागीर तांचे कडल्यान कळ्ळें की जे रिटायर्ड टिचर जाल्यात ह्या टिचरांचे तांच्यांनी सन्मान केलो कारण बरी गोश्ट आसा कारण तांच्यांनी विद्यादानाचें काम आपल्या कारकिर्दींत केल्लें आसा विद्यार्थी घडयले आनी त्यामुळे विद्यार्थ्यांक घडयता आसतना तेंचोय सन्मान करप हें तितलेंच म्हत्वाचें आनी म्हणून त्या सगळ्या रिटायर्ड टिचरांचें अभिनंदन करता हांव सगळ्या विद्यार्थ्यांक सांगपाक सोदता कारण आमी सगळ्यांनी तुम्ही शिकता आसतना तुमकां वेगवेगळी मदत जी आसा हे करत असतात तुमची लोकॅलिटी आसतली वेगवेगळ्या भागा भितर तुम्ही शिकतात शाळेन सन्मान जाता आसतलो पण हे सगळे जे वेळाचेर जाता तेन्ना आपण सुद्धा समाजा भितर व्हड जेन्ना जाता तेन्ना तुमी दुसऱ्याक तें योगदान दिवपाक जाय आमी आज हळूहळू विसरतात आमी विसरूंक जायना कारण आमकां जेणे जेणे मदत केली हांव शिकणारी शाळा आसतली त्या शाळेन फाल्यां केन्ना व्हडलो जालो तो कोण तरी दोतोर जालो इंजिनियर जालो बरो पयशेकार जालो आपले मूळ विसरपाक जायना तुम्ही खंय जरी व्हडले जाले आसत जाल्यार ज्या समाजा भितर आपण व्हड जालो तांकां विसरपाक जायना ते तुमचे रूट आसा ते मूळ जे आसा ते सांबाळपाक जाय आपल्या पालकांचो सन्मान दवरपाक जाय आनी एक कॉन्फिडन्स आसूं जाय आमी पेडण्यातले विद्यार्थी म्हणून फाटीं उरूंक जायना आमच्या भितरूय तोच टॅलंट आसा आज ते उरुना आज एक अशें आसा की पयलीं दिसतालें की पेडणे तालुका आनी आज ते उरुना पेडणे तालुक्यांतलो मनीस हो प्रत्येक क्षेत्रा भितर आसा मागीर तो पत्रकाराच्या भितर आसत कारण हांव खूबदां जाणांक म्हणटा हांव जेन्ना पेडण्या कार्यक्रम येता तेन्ना सगळ्यांत चड पब्लिसिटी जर खंय जाता आसत जाल्यार पेडणेचे पत्रकार करतात म्हणजे पत्रकार कडल्यान जर सुरवात केली जाल्यार अशें एक क्षेत्र आसचें ना की ज्या क्षेत्रा भितर पेडणेकार ना गोंयांतले सगळे म्हणजे एक टायम आसतालो की गोंया भितर सगळ्यांत बरो गवंडी काम करपी कोण जाल्यार तो पेडण्याचो आसतालो आज एज्युकेशन क्षेत्रा भितर आसत सगळ्या हातूंत आज तुमी फुडाकार घेत आसात आनी त्यामुळे कॉन्फिडन्स जो आसा तो आपलो सदोदीत दवरपाक जाय सिन्सियरिटी भुरग्यांनी सदांच सिन्सियरिटी दवरचें डिसिप्लीन दवरचें तर आमी आमच्या पालकांक सन्मान करता तसोच दुसऱ्याचोय सन्मान आमी दवरपाक जाय हें आमी पळोवंक जाय आमी बऱ्याचदा कशें आसतलें की आमच्या एजींतले जे लोक आसात ते आमचे पेक्षा 1-2 वर्सां सुद्दां जर एखादो मनीस व्हड आसत जाल्यार आमी तेजें नॉर्मली नांव घेनासले आमी ताका भाई काका दादा वगैरे वगैरे म्हणटाले पण आज ते उरूना आज आपल्या पेक्षा व्हडलो आसत जाल्यार सुद्दां तेका नांवान उलोवंक लागतात त्यामुळे डिसिप्लीन जे आसा हे सदोदी शिस्त जी आसा ही शिस्त सदांच दवरची ती शिस्त स्वताक आपल्या फुडल्या आयुश्या भितर ताचो बरोच फायदो जावपाक शकता दुसऱ्याक केन्ना अंडर एस्टिमेट करप ना हांव खंय तरी कमी अशें केन्नाच मानप ना जे भुरगे आमचे बरें बरे आपलो रिजल्ट हाडटा जो आयज आमच्या पेडण्याचे नांव हेंच्यांनी खूब बरें दवरलेलें आसा जे आयज आमच्या हर एक स्कुलान वचत जाल्यार 100% रिजल्ट लागता जे आयज बऱ्यान बरे इनिशिएटीव आमचे भुरगे घेवन बरे शिकतात तशेंच तेंचे पेरंट्सूय बी जे मेहनत आसता ती आमच्या स्टुडंटांचीच न्हू तशीच पेरंट्साची जी एक तेंचो साथ आसता जेन्ना पेरंट्स आपल्या भुरग्याक बरे गूण दिता तेन्नाच भुरगे बरे शिकता आनी फुडें सरता तेका लागून म्हाका दिसता पेडण्यान आमच्या खुबशे भुरगे बरें बरे शिकून आनी फुडें सरून बरें बरें तेंच्यांनी आपले करियर केल्ले आसा तेका लागून जे आयज म्हाजे कडेन कितलो सपोर्ट जाता तितलो हांवें आयज ना म्हटल्यार म्हाका 7 वर्सां जालीं 2.5 वर्सां पयलीं हांव आमच्या कोरोनाच्या टायमार हांगासर पेडण्यान येयल्लो जे आयज पासून हांव स्टुडंट्स हांकां खूब सपोर्ट करता जे आयज भुरग्यांक म्हणनाका जे एडमिशनाक कशें म्हणनाका तशेंच भुरग्यांक आमच्या युनिफॉर्म बुक्स हे हांवें खुबशे कितलींशींच वर्सां जालीं हे माझे कार्य चालू आसा
हांवें पयलीं स्टार्टींग जेन्ना हांव येयल्लो तेन्ना हांवें हर एक स्कुलान म्हाका दिसता हांवें विजीट केल्ली त्या टायमार आनी स्कुलांची हांवें हालत पळयल्ली आनी तेन्ना हांवें सदांच विचार करून हें केल्लो कितें सगळीं स्कुलां आसा ती हांव रिनोवेट करतलो म्हणून आनी आयज आमचो सरकार बऱ्यान बरें काम करता जे आयज आमचो डायनेमीक सीएम डॉक्टर प्रमोद सावंत सर हेणी खूब सपोर्ट दिलो म्हाका त्या टायमार म्हजी थिंकींग आसलें कितें सगळें रिनोवेट करपाची स्कुलां जे आयज आमचे गव्हर्मेंट स्कूल आहा ते आमच्या गव्हर्मेंट स्कुलान ही खंयसरूच बंद पडची न्हू म्हणून असो म्हजो विचार आसलो आनी बंद पडचे न्हू म्हणजे जेन्ना आमी बरें एड्युकेशन दिता भुरग्यांक तेन्ना आवय बापूय खंयसर तरी आमच्या गव्हर्मेंट स्कुलानूच घालपाक सोदता ताका लागून असो विचार करून आयज हांवें आख्ख्या पेडण्यान सगळीं स्कुलां आसा पळय तितलीं स्कुलां रिनोवेट करून घेतलेलीं आसा तशेंच आमचे हाय सेकंडरी आसा तशेंच आमचे बारीक बाकीची सगळीं स्कुलां आसा तितलीं स्कुलां हांवें बऱ्यान बरें ज्या टायमार हांव म्हाका दिसता MLA आसलो त्या टायमार हांवें स्कुलांनी म्हाका दिसता बेंचीस बसून दिल्लेले आसा बाकीच्यो गोश्टी भुरग्यांक युनिफॉर्म बसून जेन्ना हांव MLA नासतना ज्या टायमार कोरोनाच्या टायमार भुरग्यांक इंटरनेट हे प्रॉब्लेम जाताले जाल्यार हर एक गांवांत हांवें इंटरनेट पावचे कशें भुरग्यांक स्टडी करपाक प्रॉब्लेम जाताले घरा कडसून ताका लागून हांवें हर एक देवळांनी म्हणनाका हर एक स्कुलांनी म्हणनाका अशें करून हांवें तांकां इंटरनेट पावयले त्या टायमार भुरग्यांक स्टडी करपाक प्रॉब्लेम जाताले हे म्हजे विचार पयलींसूनच आसले जे आयज हांव MLA नासतना हे विचार करून फुडें सरलेलो तशेंच आयज बऱ्यान बरें एक स्कूलूय बी आमच्या हणकणे गांवांत आयज जावपाचें आसा जे थोड्या दिसांनी तेजे इनॉग्रेशन फावंडेशन स्टोनूय जावपाचो आसा आयज आमकां बऱ्यान बरें स्कूल दिल्लें आसा जे आयज पेडण्यां खंयसरूच स्कूल आसचें ना तशें आयज आमचे पेडण्यान हे स्कूल जातले जे आयज आमकां डायनेमीक सीएम हेणी आयज ते हे करून दिल्ले आसा पास करून दिल्ले आसा तशेंच म्हजो विचार आसता जे भुरगीं कशी फुडें सरची आनी बरें तेंचे आपले करियर करचे अशें म्हणून हांव सदांच भुरग्यांक सपोर्ट करीत रावता जे आयज एड्युकेशनाकूच न्हू जशें आयज स्पोर्ट्सूय म्हणनाका स्पोर्ट्साकूय भुरग्यांक जितले फुडें वचूंक जाय तितले हांवें स्पोर्ट्साकूय भुरग्यांक खूब सपोर्टींग दिल्लें आसा अशेंच म्हजें काम आसतलें जे हांव चडशे हांव जेन्ना सपोर्ट करता जे आयज हांगासर आमचो अपंग आसा पूण ताका हांवें जेन्ना आमच्या पेडण्यान येयल्लो तेन्ना हांवें ताका व्हीलचॅर दिल्ली पुश व्हीलचॅर ताका आयज हांवें ताका ऑटोमॅटीक दिल्ली आसा जो आयज खऱ्यांनीच बरो शिकता भुरगो तेजो थिंकींग अशें आपूण CA जातलो म्हणून हांव ताका सांगूंक सोदता कित्याक ताका कितलो सपोर्ट जाय तितलोय सपोर्ट हांव ताका दिवपाक तयार आसा आनी फुडेंय दितलो हांव ताका ते पासून तो CA जायना ते पासून हांव ताका सपोर्ट दिवपाक हांव तयार आहा तशेंच म्हजें थिंकींग आसा कित्याक भुरगे बरे शिकचे आनी हांव भुरग्यांक सांगूंक सोदता जेन्ना तुमचें करियर फुडें वयता जेन्ना तुमी स्कुलांसून भायर वयता कॉलेजीक वयता तेन्ना म्हाजें इतलोच तुमकां रिक्वेस्ट आहा जेन्ना तुमी तुमचें करियर स्टार्ट करता तेन्ना तुमचे फ्रेंड्स तुमचें इन्वॉल्वमेंट आसता जेन्ना फ्रेंड्स करतात तेन्ना फ्रेंड्स बरे फ्रेंड्स करचे ताका लागून जेन्ना फ्रेंड्स तुमचे आसता तेन्ना फ्रेंड्सांसून तुमचें फ्युचर फुडें वयता ताका लागून हांव तुमकां सांगूंक सोदता बरे फ्रेंड करचे बरे तुमी शिकचे बरे जे आमचे गांवचें नांव वयर काडचें आनी तशेंच पेडण्याचेंय नांव वयर काडचें ताका लागून आयज आमचें एड्युकेशन हे आमचे डायनेमीक सीएम डॉक्टर प्रमोद सावंत सर तो खूब सपोर्टींग आसा जे आयज आमकां भुरग्यांक शिकोवंक लागून खुबशे लोन बसून मेळटा ताका लागून भुरग्यांनी बरें शिकचे आमचें गव्हर्मेंट खूब बरें सपोर्ट दिता जे आयज आमचो BJP सरकार आसा बरो सपोर्ट दिता ताका लागून सगळ्यांनी बरें शिकचे आनी शिक्षणाक लागून तुमी कांयच विचार करचे न्हू तुमकां कितेंय सपोर्ट जाय जाल्यार हांव सदांच तुमच्या वांगडा आसतलो ताका लागून तुमकां कितेंय खंयसर कमी पडलें जाल्यार तुमी कमी पडले असो विचार करचो न्हू पूण म्हाका सांगचें शिक्षणा कडेन हांव तुमकां सदांच फुडें सपोर्ट दिवपाक आसतलो हांव आनीक चड कांय उलयना तुमकां खबर आसतली हाजें चड उलोवपाचें आसना कित्याक हांव जेन्ना काम करता तेन्ना लोकांनी उलोवपाचें अशें म्हाजो विचार आसता आनी आयज तुमकां हांगासर सगळ्यांक हांगासर स्टुडंटांक येयले ती खूब बरी दिसली तुमी सगळीं जाणां हांगासर येयली आनी सगळ्यांचे
आयज आमी फेलिस्टेशन करतली सगळे जाणांनी रावची आणि जे पळय तुमचे आयज हांगासर फेलिस्टेशन केले अशें तुमी बरे शिकचे आणि आमचे सगळ्यांचे नाव वयर पडचे इतलेच सांगता आनी म्हाजी 2 उतरां हांगा सोंपयता.